जायते जाण जेजू फाटल्यान गेले आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरें केलें. पूण आपणाक परकोट करिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. इजायज बागनारान अशें सांगलेलें तें खरें जालें. हो आसा हांवें विचून काडलेलो म्हजो सेवक, म्हजे अपुरबायेचो, ताचेर हांव भोव दादोशी जालां. म्हजो आत्मो ताचेर धाडटलो आनी राष्ट्रांक खरो भावाडटो परगट्टलो. तो उजोत करचो ना आनी आड्डूचो ना. न्हय म्हूण ताचो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. फुटलेली पेट तो मोडचो ना आनी तूं व्हरता तें दोशीर तो पालोवचो ना. स्वताक जैत हाडीसोर तो असो चलतलो. ताच्या नांवाचेर राष्ट्रां आपलो बरमासो ठेवतली. विभावण्यान जेजू देवाचो पूत, बापाच्यो पुरबायेचो पूत, ताचेर देवाचो आत्मो आसा. तो आमकां बरी करता. ताचे शिवाय आमकां कोण ना. ताचेर आमचो बावाट, ताचेर आमचो बरमासो आमी दवरूंक जाय. सगळ्या राष्ट्रांनी ताचेर बरमासो दवरला आनी जायतें बरेंपण घेवन भोंवतात. आमी जेजूचेर बावाट आनी बरमासो दवरता, जायतें बरेंपण आमी अनुभवतल्या. म्हणटच बाबड्यानो, कितेंय आमच्या जिवितांत जावं, बरवाशान जेवया. बरमासो सोडचें न्हय. जेजू आमचो बरमासो, जेजू आमचो बावाट.